सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. समतेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुमका सोमिया. मातेवसो शुभ वर्तमान अवस्वर 4 वळ 12-25 पर्यंत. St. Matthew's Gospel chapter 4 verses 12 to 25. गलिलेयांत मनियारपणाचो आरंभ. जुआंक धर्न बंदेंत गेला म्हणली खबर आयकल्या उपरांत जेजू गलिलेयाक गेलो. तो नाजारेतांत रावलो ना. बगा, जबूलून आनी नप्तालीचे गडी भितर गलिलेया सरोवराचे वेळेर आसलेल्या काफारनाव शहरांत वचून रावलो. अशें जारी जालें इसाया प्रवाद्यान म्हणलें तें. जबूलूनाचो आनी नप्तालीचो गांव दर्याक वेचे वाटे समकाचे आनी योर्दान पलतडीचे गांव आन बावटेंचे गलिलेया. काळोखान जियेल्या लोकांक देखलो एक व्हड उजवाड. मरणाची सावळी पडिल्ल्या गांवांत जियेल्ल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश. तवळतावन जेजू अशें प्रसांग करूंक लागलो. पातकिजींनी बदलां, कित्याक सर्गीचें राज्य लागीं पावलां. एक दीस जेजू गलिलेया सरोवराचे वेळेन पाशार जाताना दोग भावांक पेद्र म्हणटात त्या सिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखले. सरोवरांत ते जाळ उडयतले, कित्याक ते पागी जावन आसले. आनी ताणें तांकां म्हळें, येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो. तक्षणाच आपलीं जाळां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. तें तावन मुखार वेताना ताका दिसले आनीक दुसरे दोग भाव, जाकोब आनी जुआंव, जेबेदेवाचे पूत. आपल्या बापाया जेबेदेवा सांगाता एका माचव्यार ते आपलीं जाळां समा करतले. तांकां ताणें आपयले. तक्षणच माचवो आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. उपरांत जेजू तांच्या सिनागोगांनी शिकयत, राज्याची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली सर तांची पिडा शिडा गूण करीत आख्ख्या गलिलेयांतल्यान भोंवलो. ताची कीर्त सगळ्या सिरियांत गाजली. आनी तां रावळपिडा आनी कश्टतेल्यांक आनी दुखीन वळवळतेल्यांक, देंवसा लागलेल्यांक, मरलोक आसलेल्यांक आनी आर मारलेल्यांक लोकां ताचे सरशीं हाडलीं. आनी ताणें तांकां गूण केली. गलिलेया, देकापोली शहरां, जेरुजलेम, जुदेया आनी योर्दान पलतडी हेनेसो लोक हारी हारिणी ताच्या फाटल्यान वेतलो. देवाचें उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. पातकिजींनी बदला, कित्याक सर्गीचें राज्य लागीं पावलां. म्हणून जेजून प्रसंग करूंक सुरू केले. आज जेजूची सुवार्ता आयकूंक जेजू अशें आयिल्ले म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यान. हांव सेमिनारींत आसतना सुमार 10 वर्सां म्हाका हर एक वर्सा रजेंत एप्रील मेयांत आमच्या सेमिनारींत महिना सेमिनारींत थंयसर देव आपोवण्याचें शिबीर चलतालें. आनी 10 वर्सांय तें शिबीर चलोवन व्हरूंक म्हाका आपयताले. वोकेशन कॅम्प म्हणटा आमी. आनी त्या शिबिरांत 3 या 5 दिसांच्या शिबिरांत हांव हर एकल्याक आमचो संस्थो कितें करता, खंय खंय काम करता, कसलें काम करता म्हूण सांगून तांकां आमच्या संस्थ्यांत तांणी येवन सर्वोंक हांव तांकां तरबेती दितलो, ह्या वाट दाखयतलो. खंय येवन सर्वोंक? संस्थ्यांत. म्हाकाय ओडुल्लो तशेंच. म्हाका कोण पळय घरा येयलो आनी ये सेमिनारीक ये, तूं पाद्र्याप जा म्हूण सांगिल्लें. म्हाकाय ओडिल्लें तशेंच. ताजे उपरांत व्हड जाल्ल्या उपरांत 5 वर्सां म्हाका धाडिल्ल्या कडेन हांव येतालो आनी कितें काम सांगलां तें हांव करतलो. म्हळ्यार मिस सावंटान्यांत मिस भेटयतलो, कुमसारा बसतलो, कोणी मेल्यान तर तांकां पुरतलो, कोणी जल्म आल्यान जाल्यार तांकां बाप्तीम दितलो,
आनी कोणाचें घर उक्तावं नासलें जाल्यार वचून बेजार करतलो हेंच करनासलो पूण सुवार्थ प्रगट करिनासलो संवसारीक काम हांव करनासलो वय घरांक भेट दितलो वय पूण तांकां सुवार्थ हांव दिनासलो पूण तुमी जाणात फाटल्या 31 वर्सांत हांव हें आतां 32वें वर्स निरंतरी ही संवसारीक कामां ह्या संस्थ्याक सर्वोंची ती कामां ह्या संस्थ्यान सांगिल्लीं कामां करची सांडून एकाच कामांत हांव मात्र म्हज्या सांगता जायतीं तुमी मग्न जाल्यात आनी हें काम कितें जावं सुवार्थेचें काम पयलें केल्लें स्वार्थाचें काम स्वार्थान केल्लें काम आतां जें कितें आमी करूं आसा सुवार्थेचें काम आनी ह्या सुवार्थेच्या कामांत ती सुरवेर हांव येतलो तुमी जाणात जेन्ना पयल्या रितीर त्या वेळार मागणी जाली तेलावणी जाली ताचे उपरांत गांवान गांवां येतलो हळ्ळे हळ्ळे काम येतलो सगळ्या आंध्रांत जायते कडेन ल्हान ल्हान हळ्ळ्यांक मात्र न्ही इस्कॉलांक कॉन्व्हेंटांक आनी खंयसर आमकां आपण दिता थंयसर वचून सुवार्थ प्रगट करनासल्या पूण क्रमेन कितें जालें एकाच जाग्यार आमी एक रितीर मंदीर उबारलें देखून आमी लोकां सेवेचें रावले खंयसर आमी गेल्ल्या तो लोक आमकां सोदून येतालो आमच्या रितीर मंदिराक आनी त्या रितीर मंदिरांत आसतना थंयसर रावंक ना तें सुरू केलें तुमी जाणात जायतीं वर्सां एक सुमार 8 वर्सां निरंतरी जायत्या राष्ट्रांक गेलो तुमी जाणात आफ्रिकाच्या 2 देशांक गेल्ले आमी केनियाक आनी तांझानियाक गल्फांतल्या सर देशांत वचून ते सुवार्थ प्रगट करून आयलां 8 वर्सां आनी उपरांत जेन्ना परतून आमच्याच माय गांवांत रितीर मंदीर उबारलें खंयसर हांव गेल्लो कोणें म्हाका आयकल्लें ती थंयसर येवंक लागली अशें म्हणटना तुमी जाणात आमी गोंयांत वेतल्या म्हयन्याक वेतल्या हर एका म्हयन्यांत वेतल्या 19 तारीख पर्यंत 2019 पर्यंत आमी हर एका म्हयन्यांत वचून 3 जाग्यांनी ते रितीर दिवन येताले पूण आतां थंय वेचून रावलां तुमचो लोक हांगा येवन आसा आतां साबार जाणांक तुमकां तुमच्या मतींत खंडीत आसा बरें येला न्ही गी वसा पर्जांचे शीस करा पवित्र स्नान दिया आसा हांव तुमचे सांगाता आतां आनी पळय मू कंतार तुमी आयकलां मात तुमच्या मतींत ती तेंच आसा जेजून तेंच केलें पावलांनी तेंच केलें कशें हांवें तुमकां सांगलें सुरवेर ते गेले लोकां सरशीं गेले लोकांक मेळ्ळे लोकांक स्वार्थ प्रगट केली उपरांत ती स्वार्थ आयकल्या उपरांत लोक तांच्या फाटल्यान येवंक सुरू जालो खंयसर ते सांगाता मेळटात थंयसर लोक येवंक सुरू जाले देखून सूख समजा नाकात कित्याक म्हळ्यार एका काळार अशें गेल्ल्या वरवीं अशें देवाचें उतर दिल्ल्या वरवीं आज लोक सोदून येतात खंयसर हें उतार आमकां मेळटा गी म्हणून पळय आमचे मदें आसात ते एक जण भाव गोंयांत हर एका म्हयन्यांत म्हणल्या बरी ते येतात गोंयांत कित्याक गोंयांत तांकां आमी वेतना थंय येतले ते पूण आतां आमी थंय वचना पूण ते इतल्या पयसांक येतात आनी जायतेर म्हाका फोन करून विचारलेलें आसा फादर तुमी आतां गोंयांत येनात बेंगलोर विचारलें आसा आतां तुमी बेंगलोर येनात सुमार 5-6 वर्सां निरंतरी हर एका म्हयन्यांत बेंगलोर ते रितीर दिवंक हांव येतलो आतां वचना पूण आतां बेंगलोर कोण आसा तांकां हांगा येवंक पडटलें देखून आज लोकां सशीं गेल्यार कितें जाता स्वार्थ प्रगट जाता आनी खंयसर तूं स्वार्थ प्रगट करताय थंयसर लोक येता आनी कितें जाता स्वार्थ प्रगट जाता फिलिप्पिकारांक बरोवन हांव 1:18 कितें सांगता सांपावला ऐका सुवार्थ प्रगट जाल्ली जायचे म्हणटा तो ऐका फिलिपियन्स चॅप्टर 1:18 तर कितें जालें सरळ मनान जावं कपटी मनान जावं एकापाटी मनान जावं खंयच्याय तरान क्रिस्त प्रगट जाल्यार जालें कोण प्रगट जायचे जेजूक प्रगट करीस
सगळ्या संवसारात देखून आज आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकोव्या वयर बरयलां कितें बरयलां आमच्या हर एकल्याच्या मतींत एंत आसा कितें आसा आयका आयच्या दुसऱ्या वचप आमी वचता कोरिंथकारां बरयलें पयलें पत्रा वचवर 1 आनी 10 वयर कितें बरयलां पवित्र सभेंतले थंड पवित्र सभेंतले थंड म्हळ्यार कितें थंड जाल्यात म्हणून गी पवित्र सभेन सकट थंड जाल्यात गी थंड म्हळ्यार पंगड ह्या अजुनी जावनूच आसा भाव म्हजे ह्या अजुनी जावनूच आसा सगळ्या संवसारात जावन आसा विविध नांवां दिल्यांत विविध पंगडांक पूण हांगा सांग पावल कितें सांगूंक कशी व्हरता आयका आतां भावानो आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे नांवी हांव तुमचे लागीं परतून मागता तुमचे मदें एकसारकी भावना आसूं जाय एकसारकी भावना एकसारकें मन आमी आयकलां न्ही गे हाका फिलिपकारां बरयल्या पत्रां 2:5 आमचें मन एक जायचें आमची भावना एक जायची आमचें काळीज एक जायचें आयका तुमचें मन क्रिस्ता जेजूचें मन हें गरजेचें भाव भयणीनो आज आमचीं मनां वाहनां जाल्यांत आमचीं मनां कितें जाल्यांत वाहनां जाल्यांत आनी वाहनां मुस्त जाल्यांत देखून हें वाहन बरें वाडटा तें वाहन वाटिना वो गांठणो घेता पोरणो जाला हाका कितें चेन मारीचे आतां ती वाहनां सोमा वाटिना आनी देखून मिक्सीन घालतात मिक्सी पोरणी जाल्यार देखून नवी हाडीची हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा तुमची मनां क्रिस्त जेजूचें मन जावं कोणाचें मन जायचें तेका सेवकाचें मन न्ही तुजें म्हजें आमचें मन क्रिस्ता जेजूचें मन जायचें कितें बरयलां आमकां तुमचे मदें थंड आसनाय हांगा बरयलां जेजूचें मन तुजे म्हजें आमचें जाता तुमचे मदें थंड या पंगड आसनाय तुमी एक मनाचे आनी एकच अभिप्रायाचे जावन एका मनाचे जायचे आनी एका अभिप्रायाचे जायचे तेका एका मनाचे कोण करता तुका संवसार शिकप तुका एका मनाचे खंडीत करना वय मू हाज्या पयल्यान जायत्यान आमी एकाला आदल्या हप्त्यांत वय मू तुका एका मनाचे कोण करता देवाचें उतर सत जाना जाल्यार मात्र आमी एका मनाचे जाता ना जाल्यार आमकां खंडी जावन एका मनाचे जावंक साध्यच ना आतां आमी हांगासर एकवटांत आसूंक जालीं कारण कोण आमची जानवायकान घेवन हांगा बसयल्यान जाल्यार आमकां सांगाता बसूंक जाताय आमची देणी विविध देणीकान घेवन बसयल्या जाल्यार सांगाता बसूंक जाताय हांगा कोणें आमकां एकवटायलां पवित्र आत्म्यान आमकां एकवटायलां पूण कशें एकवटायलां ताजी तालवार काण घेवन पवित्र आत्म्याची तालवार कितें जोहान सुवांजेला 17:17 सॉरी एफिशियन्स चॅप्टर 6:17 एफेसकारां पयल्या पत्रांत 6 आनी 17 बचावेचें देणे तुमचे शिरस्त्राण म्हूण घेया पवित्र दिता ते देणे म्हणजे देवाचें उतर जावं तुमची तालवार देवाच्या उतरा वरवीं आज आमकां एकवटायलां त्या पवित्र आत्म्यान आमकां एकवटायलां मात्र न्ही जुवान सुवांजेला 17:17 जेजून मागलां आपल्या शिसां पासत सता वरवीं ते संस्कारलेले जावं दी म्हणून आयका सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतर सत देखून सत आमकां कितें सुटका दिता मात्र सत मात आमकां एकवटायता देखून हांगा सांपाल कितें म्हणटा परतेन वाचती वळ तुमी एक मनाचे आनी एकच अभिप्रायाचे जावन तुमचे मदें परिपूर्ण एकवट आसूंक जाय पूण आज आमी पवित्र सभेन पळयता पुरो एकवटा बदलाक कितें जालां कालच हो व्हिडिओ हांवें पळयलो तुमी जाणात एका देवाच्या सेवकाक एकल्यान वचून तो देवाचे उतर दिता आसतना ताका वचून खांद्यार हात घालून जेजू विशयांत कितें उलोवन ताका सगळ्या मुखार लज्जे घालून वय मू पूण तो देवाचो सेवक शांत रावलो वैगिनी पूण या कितें म्हणटात अनभावार्थ्यान जावं दी क्रिस्तांव जावं दी जेजू कोळकानांतल्यान जावं दी जेजूक अपमान करतना जेजूच्या सेवकाक अपमान करतना ताजे उपरांत सोशल मिडियाचेर कोणें पळय अपमान केल्लो ताजे विशयान कितलें ताका आयको मेळना वय मू कितलें आज तो पिसो जावन म्हणल्यार बरी रानांत भोंवन आसा ताका धर्न जैलांत घालतात म्हणून आज तो पिसो जावन कोण पळय त्या देवाच्या सेवकाचेर खांद्यार हात घालून ताका पळय ताणें कितें उलोवन जेजू कसो जल्मालो कशी मरी गरबेस जाली हें तें पुरो सांगून आज त्या वरवीं ओ पास्टर म्हणटा एकलो काल हांवें आयकलो तो तशें जाल्ल्या वरवीं आज क्रिस्ताच्या सेवांत आसले सेवक सगळे एकवटल्यात खंय
एका सेवाकाक मेळिल्ली तो अकमान दगदोनी या कितें म्हणटात आयको मेळ्ळें ती केळकुळान त्या वरवीं उरले सकट सेव्याक एकवटल्यात. आनी तुमी जाणात ह्या वर्सा क्रिस्मसा वेळार कितें जाल्लें वय सबार कडेन क्रिस्मसाचें डेकोरेशन तांणी खाण उडयलें, नाचकन उडयलें, खंय मागणें चलतालें थंय वचून तांणी कितें कितें तांच्या धर्माचें तें गायन करूंक सुरू केलें वय तें आयकल्या उपरांत हांगा आमच्या भारतांत जाल्ल्या उपरांत अमेरिकांत आज क्रिस्तांवांक आनी बावडटांक थंय आनी विजा दिना म्हणा वय आनी परच्या पर आमच्या मध्य प्रदेशांत जाल्ले एक घडीत व्हिडिओ तुमी पळयला जाल्यार एका देवाच्या सेवाकाक तांणी शेण खावयलें. शेण खावयलां एका सेवाकाक सगळ्यांनी मेळून देवसराच्या दालाल्यांनी. आनी तोय व्हिडिओ सगळ्या ऑस्ट्रेलियांत व्हायरल जाला आनी ऑस्ट्रेलियान इंडियाच्यांक विजा बंद केल्यात. ह्यो काणयो न्ही भाव भयणीनो. पळय हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा आतां कितें वाचलें तुमी एका मनाचे जायचे मात्र न्ही आणि एकच अभिप्रायाचे जावं एकाच अभिप्रायाचे तुमी जायचे तुमचे मध्ये परिपूर्ण एकवट आसूंक फावो. एकवट आसूंक फावो. 7 जाणां जाल्यार मात आमी क्रिस्तांसूं एकवटल्यार मात्र आमी एकामेकांसूं एकवटता. ना जाल्यार म्हजें बरो, म्हजो संस्था बरो, म्हजो पंगड बरो, म्हजो सेवाक बरो, म्हजो जागो बरो म्हणटा आमी. आज पळय न्ही देखून तो आयच्या त्या दुसऱ्या तूं वाचपांत आमी आयकोवया. सांपावल मुखार कितें सांगता कित्याक म्हळ्यार म्हज्या भावानो तुमचे मदें न्याय झगडी उठल्यांत म्हूण क्लोयेच्या घरच्या मरिफात म्हाका कळोवन अभिप्राय विंगड जाताना न्याय आनी झगडी लढाई. अभिप्राय विंगड जाताना लढाई भाव भयणीनो, झगडी भाव भयणीनो, तर्क. हाजे पयलीं तुमकां सांगो ना तिमोथी बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत पासून 2 वळो 23 तावन 25 पर्यंत 2 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 23 to 25 पावल तिमोथी कितें सांगता ऐका. अर्थ नातली तर्का सुकय. तुमी एका अभिप्रायाचे जाल्यार तुमकां तर्क ना, वादविवाद ना. कितें म्हणटा तो अर्थवासार नातलेली तर्का सुकया. कित्याक तांकां लागून जातात फकत झगडी म्हूण तूं जाणाय. पळय अभिप्राय विंगड जाताना जातात फकत झगडे आनी लढाई. सोम्याच्या सेवाकान आनी सोम्याक वळखाल्ल्यानी झगड्यालो जायनाये. तांणी झगडावडो झगड्यालो जायनाये म्हणटा. झगडनाये, लढाई करिनाये, अवकाश दिनाये. देखून भाव भयणीनो हांगा कितलें सारकें सांगलां पळया. पूण जायते जाण तर्क करून वादविवाद करून झगडे करून लढाय करून पावलाच्या काळारी सांडून गेले. पूण सोम्याच्या एकवटांत रावली ती विश्वासी रावली. आमी वाचता अपोस्तलाच्या कृत्यांत 2 वर्स 40 आनी 2 तावन आयका एक्ट्स चॅप्टर 2 आनी वर्स 42 तावन सकला वयर कितें बरयलां. भावार्थ्यामदलें जीवन. भावार्थ्यामदलें जीवन खरेंच तुका जेजूचेर भावार्थ उपजला वयतर एका भावार्थाची वयतर सोमेस्त दमदुताची शिकोण आयकोवंक सोमेस्त आयकोवंक येतात तुमी. कित्याक येतात. बाबा भयणी नल्ला वडानो मेळोंक येया. बाबा भयणी नल्ला वडानो मेळोंक येया. हांसोन येयात नासोन येयात आयकोवंक येया. हांसोन येयात नासोन येयात आयकोवंक येया. लोक कित्याक सांगता मेळटलो. धर्मदूतांची शिकोण आयकोवंक. धर्मदूतांची कोणाची शिकोण न्ही, कोणाची शिकोण न्ही. कालच्या शिकोवण्यात हांवें सांगलां मार्क चॅप्टर 3 वर्स 14 कितें म्हणटा. जेजून आपल्या आपोस्तलांक कित्याक विसरले. आपणा सांगत आसच्या खातीर आनी सुवार्थ परगट ताका वळखून मागीर सुवार्थ परगट करचे खातीर. देखून कोण सोम्या रावा नासतना ताका वळखा नासतना सुवार्थ दिता जाल्यार भाव भयणीनो ते धर्मदूत जायनात. थंय हांगा लोक कोणाक आयकोवंक कशें वरतलो. धर्मदूतांची शिकोण धर्मदूतांची. आनी धर्मदूत कोण आयच्या शुभ वर्तमानांत तुमकां कळटा कोणाक जेजून वेंचून काडल्या ताका धर्मदूत म्हणून तांकां नांव दिलें. ताका सांगता रावुल्ले ताका वळखले धर्मदूतांची. देखून आतां जुवांक आमी आयकता न्ही. जुवांचो वांजेल कित्याक आमी वाचता. ह्या माथेवाचो कित्याक वाचता. लुकाचो ह्या जुवांचो कोणाचो मार्काचो कित्याक वाचता. कित्याक ताणें बरयलां. कशें ताणें बरयलां.
वळख काडल्या वरी ताचे सांगता राव उरल्या वरवीं देखून जुवां सुवांजेला आमकां सारकें न्ही जुवां सुरूतान आखेर पर्यंत जेजू आसलो की ना ताज्या बुजाच्या तांणी तकली दवरली की ना खंय जेजू गेल्लो ताजे सवय जेजू जुवां आसलो की ना काबर गुड्यारी जुवां आसलो काना शारांत जुवां आसलो वय मू आनी खंय जायराच्या घरा गेल्या वरी तांकां मात्र जिमावक जाकोबाक आनी जुवांक मात्र जेजू आपोवन व्हरतालो तितलो लागशिल्ल्यान तांणी पाटलाव केलो म्हणटाना देखून ह्या धर्मदुतांक जेजूची खरी वळख आसले देखून लोक धर्मदुतांक आयकोंक येतलो तांची शिकवण आयकोंक येतलो भावपणाच्या एकतारान उंडो मोडच्यान आनी मागणे आतां हें देवाचे उतर आयकले पण आपशंत वो भाव बांदप म्हणटात न्ही भाव भयणी मदें वस कितें म्हणटात संबंद एकवट आसा जे वो आतां आमी एकवट जोडला जाल्यार देवाच्या उतरां वरवीं वय की न्ही देवाच्या उतर हांगा नातलें जाल्यार हांगा एकलो प्रोफेसर येवन ताच्या समजण्या प्रमाणे ताच्या जाणव्या प्रमाणे हांगा आमकां कितें लेक्चर दिवन गेल्लो जाल्यार आमकां एकवट आसा क्लासींत आसल्या बरी गणिता टिचर येता ना गणिता न्ही गाणी येता न्ही गणिता इंग्लीश टिचर येता ना पळया न्ही गॅस देवाच्या उतरां वरवीं वो एकवट तांणी जोडलो देखून कसलो भावपणाच्या एकतारान भावपण असो एकतार तांणी जोडलो उंडो मोडच्यान पळया न्ही उंडो मोडच्यात आनी मागणे करच्यान आतां उंडो कित्याक मोडला उंडो कित्याक मोडटात आटल्या हप्त्यान आमी आयकलां उंडो कित्याक मोडलो तुमी करा म्हज्या उंडो मोडुल्ल्या संकेत जेजून ताकाच ताणें मोडला म्हणून दाखोवन दिवच्या आमकां परत परत उडासा काडच्या म्हजे खाते म्हजे पासो म्हजो जेजू करसार मेलो पातकां खातीर रगत वारोन म्हाका ताणें बाचाव केलो पातकां खातीर रगत वारोन म्हाका हर एक हांतू उंडो मोडटाले कित्याक जेजून केलो त्याग साक्रिफीस बलिदान उगडासा काडच्या खातीर उंडो मोडच्यात आनी मागणे करच्यान आनी मागणे करच्यात ते एंटरटेनमेंट नातलें तें एंटरटेनमेंट नातलें एनलायटनमेंट मात्र देवाचें उतर आयकून जेजूक आनीक लागीं सरतले जेजूक लागीं सरले सकड भाव बांदपच्या एकवटांत आसतले एकवटांत आसतना ताचो संकेत जावन उंडो मोडून ते सेवतेले मात्र एका मनाचे ते जाल्ल्या वरी एकामेकाच्या गरजां खातीर ते मागतले देखून तांच्या मागण्याक फळ काल पळय हांगा 3 वरां आमी हांगा मागलें केलें वय मू आनी दोगां भयणींनी भावा खातीर मागलें आज भाव हांगा पावला पळया न्ही मागण्याचे पळय पळय एका मनाचें जावन आमी मागतना तेच हांव ताच्या खातीर मागना तूं ताच्या खातीर माग हांव ताच्या खातीर माग ना एका मनाचें जावन देखून आतां विनवणेचें आमचें मागणें 7 दीस हांगा आयतारे 3 वरां ब्रेस्तार म्हणून सर देखून 7 दीस सकड विचमीत पावता आतां 7 दीस मागणें गे वय 7 दीस मागणें आनी हाजो प्रतिफळ तुमी मुखार पळयतले मात न्ही 4थ्या शुक्रार हांगा 3 वरां सकाळां सांगाता मेळून मागणें हाजोय प्रतिफळ तुमी पळयतले आज आमी केल्लें तें स्तुती गायन निरंतर 1 वर ताजोय प्रतिफळ तुमी पळयतले दनपारा उपरांत आमचें आराधना आसलें अर्द घंटो एकामेकाच्या गरजां खातीर मागून आमी मागता आसतना ताजोय प्रतिफळ तुमी पळयतले कित्याक हांगासर आमी जेजूच्या नांवान सांगाता मेळटा एकवटाम जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गायता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवट एकवटान जियोंक अत्रेकता तो एकवट सांबाळीची आनी मुखार एक तेंच Acts chapter 2 verse 42 मुखार वाच आनी मागणे करच्यान वांटेली जावच्याक तिरासरणीन आपलो वेळ करसी वांटेली जाता तुमी काल हांगासर हांगा पळय 3 वरां हरियकांत अर्गांदितानय जायत्यांनी तशेंच काकलोद मागतानी जायत्यांनी बसोनी उडास करतानी जायत्यांनी मागीर परतून एकामेकाच्या गरजां खातीर मागताले जायत्यांनी परतून आराधना वेळारी बापा पुता पवित्र आत्म्याक वळखून तुमी आराधना करतना काल तुमच्या मागणे पळय तिगी भाव गोंयकार भाव मागीर म्हणटात तक्षणा रितीर जाल्यात आमी ते भितर पावल्या मात्र ऑर्लांडो बाबा वितोरे सांगता पळयले मुरे देवाच्यो तो कशें येता पळय रे देवाच्यो तो कशें सांगतात पळय रे
पयलीं म्हळ्यार पळय रे म्हणून हां आमच्या गोंयकारांक कांय नको रे कित्याक गे हांगा सांगता मेळिल्ल्या वरी सांगता मेळून मागिल्ल्या वरी सांगता मेळून आयकल्ल्या वरी सांगता मेळून आमी देवाच्या उतराक ध्यान दिल्ल्या वरी देखून ते भाव येतात तितल्या पयस ना थंय मेळना म्हणून हांगा येतात आनी ते मागलें तांणी भावितोरींनी मागलें बाबा इनाशेनी मागलें आमच्या गोंयांत जेजू तुका वळखून सगळ्यांनी हें कितें भ्रश्टाचार आसा तें कितें आसा तें सगळें सोडून एका मनाची जायजे म्हणून पळया न्ही गे मुखार ऐका दमदुता मारिफात सबार असर्या आणि कुणा जातल्यो देखून आतां हो एकवट वाडटाना सडटाना खुणान जातात आश्चर्या जातात असर्या म्हळ्यार संवसारी रितीन असर्या तुमी सोदिनाकात भाव हांगा जावची असर्या आत्मीक असर्या आतां पवर आमची नरेलिंग रिट्रीट जाल्ल्या उपरांत वय कसले असर्ये आत्मीक असर्ये संपूर्ण तरान भितरली पेकोणी भितर आमी कितें जाता नितळ जाता गूण जाता आमच्या मागण्याचो फळ जावन एक एकल्याचेर पडटात आशिर्वाद अजाप न्ही गे विचित्र न्ही गे मागण्याचो फळ न्ही गे देखून ह्या एका जाग्यार हांवें आशेवचें तें आत्मीक रितीन भावार्थ वाडोवन दी एकवट सोडोवन दी मातन्हय जेजूक वळखून सगळ्यांनी आनी धैर्यादीक जावन दीत ही पळय अजापां सदां काळ उरचीत आसली न्ही एक पिडा गूण जाली आनी एक पिडार तुका राखोन आसा भियेनाकात एक पिडा गूण जाता आनी एक पिडा पूण तुका भावार्थ म्हणलें देणें मेळना जाल्यार एक पिडा येवं उपरांत आनी कितले पिडा येवन दी तुजी भावार्थ दंडळटाय तुजो मोग जेजू थंय उणो जाताय हें आसा रे हे आमकां देवाच्या उतरां वरवीं मेळिल्ली जन्मय मायक जाताय खंडीत ना विविध खुणा असर्या देखून सोमेस्तांचेर एक तराची भिरांत आयिल्ली भिरांत आज सबार जाण क्रिस्तांव आसात अनबावटे आसात ते म्हणटा पाखंडी म्हणटात पाखंडी कोण म्हण तांकां मागीर कळटा ते आयल्यार सुमार एकलो तो आमच्या क्रिस्तांवाच्या विरोध आसल्या त्या पंगडांत आसलो तरणाटो इतले वर्सां हांव त्या पंगडांत आसलो म्हाका हें शिकयलें तें शिकयलें द्वेशूंक शिकयलें म्हाका कितें फटी मारूंक शिकयल्यो म्हाका तांचे विशयान कितें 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 घडपाक करना तांणी खरी नातलें केलां म्हूण सांगूंक शिकयल्लें पूण तो तरणाटो थंय येवन देवाचें उतर आयकून चैती ताजी पिडा आसली गूण जायनातली थंय येवन त्या मागण्याच्या अंतू भरती जाल्या उपरांत तांणी अशी साक्ष दिल्या सगळ्या मुखार तो त्या दाळाचो मेंबर जावन आसलो म्हूण उक्त्यान सांगता तो देखून पाखंडी आसात जायते पाखंडी आसात पूण जेजू पाखंडी न्ही भियेनाकात काल आमी म्हणून जेजू म्हजो कितलो बरो जेजू म्हजो इस्तो करो जेजू म्हजो तारो जेजू म्हजो सदां सेरो जेजू म्हजो कितलो बरो जेजू म्हजो इस्तो करो जेजू म्हजो तारो जेजू म्हजो सदां सेरो त्या दाळाय घडल्यांत आतां हें घडटात आनी मुखारी घडटलीं अजापां विजमेता असर्यां जेजूच्या नांवान भावार्थ स्विकार केल्ली सगळीं एकवटान जी येतली सकट न्ही एकवटान कोण येतात भावार्थ स्विकार केल्ली भावार्थ कोणाचेर सेवकाचेर न्ही जेजूचेर न्ही धर्मदुतांचेर भावार्थ पवित्र पुस्तकांत खंयसरी ना धर्मदुतांचेर भावार्थ तांकां लाभलो म्हणून धर्मदुतांच्या शिकोवणे मारिपात सुवार्थे मारिपात तांकां भावार्थ उडोवली तें उतार काण दिला न्ही गे आमी वाचता रोमाकारान बरयल्या पत्रांत अवस्वर 10 आनी 17 रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 17 तर संदेश ऐकल्याने संदेश ऐकल्याने भावार्थ उत्पन्न आता हो भावार्थ उत्पन्न कसो जाता कसलो संदेश मुखार सांगला कसलो संदेश क्रिस्ताक प्रगट केल्ले ते क्रिस्ता प्रगट करचे म्हळ्यार कितें सुवार्थ म्हळ्यार कितें आमी PhD करून येवन खंय बरयल्लो कित्याक बरयल्लो ह्या उतराचो अर्थ कितें त्या उतराचो अर्थ केलो ही सुवार्थ न्ही सुवार्थ म्हळ्यार क्रिस्ताक प्रगट करचें क्रिस्तूस जेजूस क्रिस्त म्हणून जेजूस स्वामी म्हणून प्रगट करचें पूण आज आमी संवसारांत कितें पळयता कोण कोण शिकोवन आयल्यात आनी आयल्यात हाजो अर्थ कितें ताजो अर्थ कितें ही मनजात म्हळ्यार कितें ती मनजात म्हळ्यार कितें वो दिवो म्हळ्यार कितें आज आमी क्रिस्ता प्रगट करीचे भाव भयणी न्हू नेंगी खंयचेंगी एक उतार काडून ताजो एक लंबा चिविंगाम केल्ल्या बरी एक साबनून चिवून काल ओडून रावतात ना क्रिस्ताक प्रगट करून मुखार आमकां आयको मेळटलें ऐका
पवार्थ स्वीकार केली सगळी एकवटांची एकवटांची येतली आणि आपापले कास्की आस्त बदीक विकून मेळ्ळोलो दुडू सामूहिक आयवज म्हूण दवरतली. देखून तो साबार जाण घेवन जावं पुरो सवाल जावं पुरो हांगा कोणाक आमी उलो दिना दिया दिया म्हणून उलो दिना पूण तुमी उदारपणान तुमी इजमोल घालतात वय मू दानान दितात वय मू तो खंय जाता ओट्टू जाता वय मू ओट्टू जाल्लो खंयच्या खर्च जाता खंयच्या खर्च जाता आमच्या खातीर तर खर्च जाता आनी कोणा खातीर खर्च जाता. इलेक्ट्रीक बिल दिवंक घे ह्या आनी खंयचे आमचे हांगाचे मेंटेनन्स घे हांगाचे आमच्या जेवणाच्या खर्चाक घे हांगा आसलेल्या दुबल्या धाकट्यांक कुमो करच्याक घे ह्या खंयच्या गरजांत म्हणल्यार तुमकां कळीत ताकाच खर्चाचे ताकाच वसाचे तो आमच्यो हांगा सुवार्थेच्यो गरजो कितें आसात त्या खातीरच ते तस करताले. तुका आतां पाटी हेच्या दुसऱ्या वाचपाक सांपॉल कितें म्हणटा ते समा सांगचे जाल्यार अशें तुमचे मदें एकलो आपूण पावलासो आनी एकलो आपूण आपोल्लोसो तिसरो एकलो आपूण केफस असो आनी चवथो आपूण क्रिस्त असो म्हणटा. देखून थंड जाल्यात म्हळ्यार अर्थ वो आमची ही सभा तुमची ती सभा तांची आनी खंयची सभा सरकार सभा आसा ते सांगा. संवसारांत सभा पालक आसले वय मू सभा पालक म्हणून काल उल्लेख केला आनी पयलीं बाबा कितल्यो पयस सभा आसल्यो त्या सर पयस सभांक सभा पालक आसले न्ही ती सभा चलोवन व्हरूंक तितलेंच. पूण खंयच्याय सभेन तूं आसल्या रे त्या सभा पालकान जावन दे सभा चलोवन व्हरतले न्ही तुका कोण आसा शेडीचे कोणाचे एकवटान दवरीचे कोणाची वळख करून दिजे तितलेंच काम. एका सुवार्थेकाराचें काम तितलेंच सुवार्थे मारिफात तुवें जेजूक वळखाचें आनी तुजो भावार्थ जेजूचेर दवर न्हू तुवें जियेचें तितलेंच. देखीन रोमाकारांक बरोवन सांपॉल म्हणटा न्ही ह्या वसवर 1:16 रोमन्स चॅप्टर 1:16 हे सुवार्थे विशयांत हांव लज जाना ह्या सुवार्थे विशयांत हांव लज जाना कित्याक सत मानतेल्या प्रति एकल्याक पयले सुदैवांक तशेंच हेरांकी तारण दितली देवाची सकत. तारण दितली देवाची सकत ही सुवार्थ कितें आसा तारण दितली सुटका दितली सोडवून दितली देवाच्या उतरांत सकत आसा. उता देता नवे जीव उतरांत आसा सतानी उता जावन आसा दैवीक सकत उतार करता उता देता नवे उतरांत आसा सतानी उता जावन आसा दैवीक सकत उतार करता उता देवाचे उतार बापाचे उता सर्गीचे उता ससनाचे उता देवाचे उतार बापाचे उता सर्गीचे उतार. फाटल्या दिसांनी म्हज्या एका शिकोवण्यात हांवें सांगलें न्ही म्हज्या सायंटिस्टो तुमकां दाखलो दिल्लो फाटी येवच्या विशयांत हांव तांचे कडेन उलोवन तुका फाटी आडयता म्हणल्या विशयांत तुमी आयकली म्हणून म्हजी शिकोवन आजुनी आनीक मनीस संत चिंता हांव खंयच्या हातू आसा तेंच सारकें तो खंयच्या आसा तें सारकें ना तें समानान देखून मनशांक पळोवंक गेल्यार भाव भयणी सेवकांक पळोवंक गेल्यार ना आमी कोणा पळयचे कोण सारको ना जेजू सारको नाय जेजू सारको आसा की ना तो ताका घट्ट धरा. बाप सारको आसा की ना पूत सारको आसा की ना पवित्र आत्मा सारको आसा की ना देवाच्या उतर सारकें आसा की ना हे चार घट्ट धरा उरलें खंयचें सारकें ना तें गरज काल म्हणटा गरजे पडना खंयचेंय गरजे पडा हांवें सांगलां तुमकां ह्या चारांत तुमी गमन जाय तुमचें मन गमन बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक वळखलां कित्याक देवाच्या उतरा वरवीं म्हाका हें सत कळ्ळें जालां तितलें उरलें खंयचेंय गरजेचें न्ही. जागो काडटो न्हू हांगा हें दवरलां तें दवरलां हें कित्याक तें कितें हें गरजेचें न्ही भाव भयण तें कित्याक मुखार दवरतात तुमी. तुमचो भरपूर विश्वास आसूं दी कोणाचेर विश्वास दवरू देवा विश्वास दवरू विश्वास दवरत विश्वास तूं संडी कोणाक जाय तें तांकां घेवन दिता तुका नाका न्ही तूं आपड नाका पळय नाका. आतां बुफे आसा बुफे म्हळ्यार कळटा तुमकां जेवण वय मग तुवें सोबार न्हू जरले बाजून दवरल्यात उंदिरी बाजून दवरल्यात तूं काताय बांगड्या बाजून दवरल्यात काताय की ना तुका कितें जाय बांगडो जाय की जरलो जाय जरले कांवचे आसात खावन दित उंदीर कांवचे आसात खावन दित आज अशें आमच्या मनांत कितें आसा म्हाका जाय जाल्यार मात्र हांव घेता देखून व्हडो कितें वाचलें फिलिपिकारांक पयल्या पत्रां 1:18
ती मुखार वाचते 18 संपूर्ण वाच. तर कितें जालें कितें जालें? सरळ मनान जावं कपटी मनान सरळ जावं, मोनान जावन या कपटी मोनान जावन खंयच्याय तरान खंयच्याय तरान क्रिस्त परगट जाल्यार जालें. कोण परगट जायची? धर्म नाही, पंगड नाही, सभा नाही, सेवक नाही, संस्थो नाही, खंयच्याय तरान क्रिस्त परगट जाल्यार जालें. होस्स म्हजो संतोष. असो म्हजो संतोष. ह्या फुडें हांव संतोष पावतलो, कित्याक तुमी म्हजे खातीर मागतात आनी क्रिस्त सोत्मो म्हाका आदार दिता. पळय आनी असो म्हजो संतोष आनी ह्याच खातीर तुमी मागतात आनी तो सोत्मो म्हाका आदार दिता. ताका मुखली वळ सांगता, इस्सू म्हजी कतकती आशा 20वी वळ. हिस्स म्हजी कतकती आशा खंयची ती आशा? आनी म्हजो बरवसो. असो म्हजो बरोवचो. हांव कित्यातच लजेक पडचो ना. ह्या एका खातीर हांव जियेता. खंयच्या खातीर? बगार जशें आदी तशें आतांय हे म्हजे सगळे कुडी वरवीं ती वांचो वा ती मोरो मरो क्रिस्ताक महिमा जातली. कोणाक महिमा जातली? ते म्हणजे सेवाकाक महिमा दिवंक, संस्थाक महिमा दिवंक आनी कोणाक महिमा दिवंक वचनाका. कोणाक जायची महिमा? क्रिस्ताक महिमा जायची. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हणजे जेजू सवे सदांच रावची. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हणजे जेजू सवे सदांच. एकच म्हजी. देखून आता पाटयेन वाच. क्रिस्ताचे कितें वांटे जाले क्रिस्ताचे कितें वांटे जाल्यात गे. वा कांय पावलाक तुमचे पासत कुर्सार पळय किलायलो कशें सांगता पळय. पाऊल तुमच्या खातीर कुर्सार मेल्लो गी. पावलान रगत वारयल्लें गी. वा पावलाच्या नांवान तुमकां पवित्र स्नान ह्या दिलें. पावलाच्या नांवान तुमकां पवित्र स्नान दिल्लें गी. तुमचे मदल्या क्रिस्पाक आनी गायुसाक शिवाय हेर कोणाक हांवें पवित्र स्नान दिवंक ना. आतां तो जाल्यार म्हणटा खाली तुमचे मदें बावार्थी जावच्या पयलें, क्रिस्ताक वळखच्या पयलीं तुमचे मदें खाली दोगांक मात्र हांवें पवित्र स्नान दिल्लें. उपरांत 17वी वळ कितें म्हणटा? पवित्र स्नान दिवंक म्हूण कांय क्रिस्तान म्हाका धाडलोलो न्हय, म्हाका धाडलोलो सुवार्ता परगट करूंक. आज आमी पवित्र स्नान दिवन आमच्या सभेचे संस्थेचे सांदे करता शिवाय पवित्र उतार दिवन तांकां जेजूच्या मिस्ती कुडीचे सांदे करिना. आज जायतीं जाण आमी कितें करता? आमच्या ह्या म्हणटा संवसारी रितीन पवित्र स्नान दिता आनी आमच्या संस्थेचे या आमच्या सभेचे तांकां कितें सांदे करता, मेंबर्स करता शिवाय. हांगा जेजूचे सांदे आमी कशे जाता? कशें जाता? आतां 17वी वळ कितें सांगता तो? म्हाका धाडलोलो सुवार्ता परगट करूंक. आनी 17वी वळ पवित्र स्नान दिवंक म्हूण कांय क्रिस्तान पवित्र स्नान दिवंक म्हणून म्हाका कांय क्रिस्तान धाडूंक ना. म्हाका धाडलोलो सुवार्ता म्हाका परगट धाडलेलो सुवार्ता परगट करूंक. तें क्रिस्ताच्या कुर्साचें बळ नापयस जायनाशें मनशा क्रिस्ताच्या कुर्साचें बळ नपयस जायनाशें मनशाच्या जाणवायेच्या उतराविणे ती परगट करूंक म्हाका धाडला. जाणवान न्ही, मनशाच्या संवसारी जाणव्यान उतार परगट करूंक म्हाका धाडूना. त्या जाणवाय विनेन्स ती परगट करूंक म्हाका धाडला. पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान मात्र परगट करूंक जाता बाबा. न्ही मनशाच्या जाणवान. म्हजी फिलॉसॉफी, म्हजी थियोलॉजी, म्हजी 16 वर्सां सेमिनार शिकलें खंयच्याय म्हज्या उपकारा पडना. आतां उक्त्यान सांगता हांव तुमकां, म्हाका उपकारा पडना. पण आतां म्हाका देवाचे उतार उगडापें करचें पवित्र आत्म्यान, सतां कळीत करचें पवित्र आत्म्यान, धैर्यान उतार परगट करूंक म्हाका कृपा दिवची पवित्र आत्म्यान. देखून आज हें उतार परगट जायचें. देखून ते उतार परगट जावचे खातीर जेजून आपल्या शिष्यांक कितें सांगलें? Acts chapter 1:4 कितें म्हणटा? अपोस्तलाची कृत्या 1:4 पळया कितें म्हणटा? एक पोटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमान ते भायर सन वसना. जेरुसलेमांतल्या तांणी भायर सन वचनाये. बगार बापान बसयल्ल्या देण्याची आतां एका बापान बसयल्ल्या देण्याची वाट पळोवन राव जाय म्हणून ताणें तांकां ताकीद आतां बापान बसयल्लें देणें कितें? लुकास एवांजेला 26 वळ 40 आनी 7 ऐका. लूक 24:47-49 ऐका. ताच्या नांवान जिनी बदला पासो आनी पातकाच्या बोगसाणेचो संदेश जेरुसलेमांत हांव सुरू कन सर परजांक परगट करूंक जाय. कितें करूंक जाय? ताच्या नांवान जिनी बदला पासो जिनी बदला पासो आनी पातकांच्या पातकांच्या बोगसाण्याचो संदेश जेरुसलेमांत हांव सुरू कन. संदेश देवाचे उतार जेरुसलेमांत हांव सुरू कर सर्व परजांक परगट करूंक जाय.
तुम्हीच या संगतीक साक्ष साक्ष म्हज्या बापान बसयिल्ले आता एका म्हज्या बापान बसयलेले ते देणे ते देणे म्हणजे वास मुखार हांव तुमचेर पाठयतलो पाठतलो पूण सर्गीत हांव येवचे सक्ते सकत सर्गीत हांव येवच्या सक्तेन तुम्ही बळवंत जाय तुम्ही बुडवत जाय सर तुम्ही शहरांतच रावा भायर वसा नाका तो तोंडूक तें करी नाकात सर्गीत हांव येवच्या सक्तेन तुम्ही बळवंत जाय सर तुम्ही शहरांतच रावा तुम्ही शहरांत रावा जाय नाजाल्यार तुमकां स्वता प्रगट करूंक जायना स्वता प्रगट करूंक जायना पूण स्वता प्रगट करच्या पयलें जेजून कितें सांगलां Acts chapter 1:8 तुमचे पवित्रत्व येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें ऐका पूण तुमचेर पवित्रत्व येतलो तो पवित्रत्व स्वताचो पवित्रत्व येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें तुमकां बळ मेळटलें उपरांत जेरुसलेमान सगळ्या जुदेयांत वडोल आयकलें जेरुसलेमांत सुरू कर न्हय संवसाराच्या पोंतांतल्यान पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात म्हणून न्ही जेरुसलेमांत तशेंच सगळ्या जुदेयांत सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पोंतांतावन पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात पवित्रात्म्यान भरलेल्या उपरांत तुमकां तोडूंक जायना भाव ती साक्ष दितल्यात तुमी इस्रायलतान एकलो भाव स्टॅनी म्हणलो भाव म्हाका सदां एका भावाचो व्हिडिओ धाडटा त्या भावाक दोळे कंप्लीट दिसनात कंप्लीट तो कुडीच्या दिश्टीन तो कुड्डो पूण अशें देवाचे उतार दिता गी तो संपूर्ण कुड्डो तो आयकोन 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 7 जाणां जावन तो उतार दिवन तसा कोण बसल्यात कोण आयकता ताका दिसना ताका कळना पूण गाली कुरपेन तो भरला जेच्या मोगान तो भरला आमकां दोळे आसो न्ही आमकां देवाचें उतार आयकूंक मेळो न्ही आमकां सदां कळीत जावं न्ही आमी देवाचें उतार पळय न्ही आनीकल्याक दिवंक आमकां धैर्य मेळना कित्याक जेन्ना पवित्रत्व तुमचेर येतलो तुमकां बळ मेळटलें तुमकां धैर्य मेळटलें धैर्य दिवच्या आत्म्या बेमोजें दावंडाय बुजोवच्या आत्म्या कंत मोजे नेवरा धैर्य दिवच्या आत्म्या बेमोजें दावंडाय बुजोवच्या आत्म्या कंत मोजे जेन्ना तुमचेर तो पवित्रत्व येतलो जोन्स म्हणजे 16 वळ 13 आनी 14 जॉन 16:13-14 सतासो पवित्रत्व आयलेल्या सतासो म्हळ्यार सत म्हणल्यार बापासो सत म्हणल्यार जेजूसो पवित्रत्व आत्म तुमचेर येतलो तेन्ना तुमकां तो संपूर्ण सताक संपूर्ण सताक तो वनपा येतलो तो आपलेस्तकी कांयच उलोवंक आपलेच तकी तो कांयच उलोवचो ना आपणे आयकलेंच तो उलयतलो आपणे आयकलेंच तो उलयतलो ह्या शिवाय शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो म्हजे ताण म्हणटा कोण जेजू म्हणटा आनी अशें तो म्हाका आनी अशें म्हाका महिमा दितलो पवित्रत्व म्हाका महिमा दितलो पवित्रत्व म्हाका साक्ष दितलो पळया न्ही पवित्रत्म्याचें कामूच तें देवाच्या उतरा मुखान कोणाक महिमा जायची जेजूक महिमा जायचे जेजूक महिमा जाताना बापा की जेजूक वळखल्या वेळा बापा की जेजूक सत मानलेल्या वेळा बापा की जेजूक स्विकार केल्ल्या वेळा बापा की मागीर कितें आमकां आनी कितें जाय व्हडली व्हडली वजी घाल्याक तुमी व्हडले व्हडले सवालां व्हडले व्हडले कित्याक ते नाका सांग पावलां म्हाका तिमोथी कितें बरयलें तिमोथीचें दुसरें पत्र 4 वळ 1-4 ऐका 2 Timothy chapter 4:1-4 देवा हुजीर आनी जशी जिव्याची तशी मेल्ल्याची जट्टी करूंक येवसो आसा ते जेजू क्रिस्त हुजीर ताचे येण्याची आनी ताच्या रायाळ अधिकाराची आण घाल हांव तुका ताकीद दिता पळय सांग पावल आपल्या शिसाक म्हणे ताच्या पाटलावदाराक तिमोथीक ताकीद दिता म्हणटा आनी कसली ताकीद दिता तो देवाचो शब्द गाजय देवाचो शब्द गाजय देवाचो शब्द जावन आसा देवाचो शब्द बरो संदेश देवाचो शब्द बरी खबर देवाचो शब्द सासणेक जिवे देवाचो शब्द जावन आसा देवाचो शब्द बरो संदेश देवाचो शब्द बरी खबर देवाचो शब्द सासणे आतां एका कितें म्हणटा देवाचो शब्द गाजय देवाचो शब्द गाजय सुकाळी आनी आकाळी सुकाळी म्हळ्यार बरो काळ ह्या आकाळ म्हण समजता तुका आडकाळ ह्या कामांत मग्न जा ह्या कामांत तूं मग्न जा सर्व सोसणीकायेन तांकां बेश्टावन सोसणीकायेन बेश्टय तिद्वी आनी उत्तेजन मात्र न्ही आयकतल्यांक भावार्थ स्विकार केल्ले ते वडोल आयकले म्हणून त्या मेळांत
एक जातलें वय मू तुमकां बेश्टय तिद्वी आनी उत्तेजन दी तांकां शिकय. शिकय. देवाचो शब्द गाजय. आकाळया सुकाळी ह्या कामांत मग्न जा म्हणटा ताका. आज भाव म्हणून जायतीं कामां आसात पण देवाच्या सेवकांनी ह्या कामांत मग्न जायचे. आमी वचता अपोस्तलाच्या कृत्यां स वळी एकतावन एका 6 पर्यंत थंयसर शिसां सांगता दुसरे आसले पूण शिसांक ह्या विधवीचें आनी अनाथाचें कितें गरजो तिरचेचे पडटल्यो देखून कितें जाता एका Acts chapter 6 verse 1 to 6 1 to 7. त्या दिसांनी शिसांचो संको सडत वेतालो आसता. शिसांचो संको सडत वेतालो तेन्ना ग्रीक भास उलयतल्या आनी हिब्रू भास उलयतल्या जुदेवामध्ये मानभेद उठलो. कळ्ळें मनोभेद. शीस सडताना मनोभेद वाडटा सडटा. दिसपट्टे सेवेंत आपल्या विधवींची लक्षा करिनात म्हणून ग्रीक उलयतले. ग्रीक कितें म्हणटाले विधवींची लक्षा करिनात म्हणून विधवींक आमच्या विधवींक तुमी सांबाळिनात म्हणून ते कितें करतले ग्रीक उलयतले. ते उलयतले जुदेव भाव गुणगुणोवंक लागले आनी त्या जुदेव कितें गुणगुणोवंक लागले. देखून 12 जण दमदुतांनी शिसांची सगळी जमत आतां धर्मदूत दुसरे शिस दुसरे. ह्या 12 जाणां धर्मदुतांनी कितें केलें त्या शिसांक सगळी जमत शिसांची जमत पयली तांचे लागीं म्हळें आमी देवाचें उतर परगट करचें काम कुशीन लोटून खाणा जेवणाची खबर घेवची समान्य. समा आयकलें मू कितें सड गरजेचें कितें सड गरजेचें देवाचें उतर परगट करचें हें काम देगेक दवरून खाणा जेवणाची खबर घेवची समान्य. खाणा जेवणाची खबर घेवची समान्य. देखून भावानो तुमचे मदले लोक मानतात असले सांगतास पवित्र आत्म्यान आनी जाणवायेन भरलेले 7 जण विंचून काडा. ह्या शिसां पैकी पळयात लोकांनी मानवाल्ले लोकांक मानवाल्ले प्लस पवित्र आत्म्यान भरलेल्या 7 जाणांक विंचून काडया. हें काम आमी तांचे अधीन करता. तें काम करूंक की पवित्र आत्म्याची गरज आसा. सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय. हे सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय. सांगात आमी गावया सर्वा मेळ वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्पर लागीं सरुया. सांगात आमी गावया सर्वा मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्पराक. देखून विधवींची सेवा करीची जाल्यार ह्या अनाथांची सेवा करीची जाल्यार पवित्र आत्म्याची गरज आसा. लोकांक मनवची जिणी जिवची गरज आसा. सभार संस्थे चलयतात सभार कितें म्हणटा सोशल वर्क जाता NGO आसात पूण कोणाच्या मना खातीर महिमे खातीर आमकां विचारीची मदतीर केल्ली सेवा आपणाच्या मर्जेन न्ही आपणाच्या कितें म्हणटात अहंकार आनी गर्वान आपणाच्या नांवा खातीर न्ही कोणा खातीर. हें गरजेचें. तेन्ना तूं पवित्र आत्म्यान भरला हर एक तुजी सेवा जाता मोगाची सेवा. मुखार वास. हें काम आमी तांचे अधीन करता आनी आमी आमचो वेळ मागण्यांत आनी देवाचें उतर परगट करच्या कामांत करसिता. वळ्या न्ही धांबरो थोड्यांक म्हाजे पयलीं सांगलां न्ही तुमी हांगा देवाचे उतर दिवचे भाव मागण्यांत वेळ करसितना ह्या देवाचे उतर वाचून तयार करच्यान करसितना घरचीं काय इल्लीं गुणगुणतात कोणा तुका हें करूंक जायना तुका तें करूंक जायना पूण हांगा पळयलां न्ही संपूर्ण तेन्ना समर्पीत जालां जाल्यार ह्या कामांत मग्न जावडो लायकले म्हणून सुकाळीं आकाळीं ह्या कामांत मग्न जा. देखून आमी कितें करता मागण्यांत करशिता देवाचे उतर परगट करच्यान करशिता आनी ही आलोचन सगळी जमत एक पसंत जाली. तुमकां पसंत जाता की देखून देवाचे उतर दितले देवाचे उतर दिवंक सोडा जायत गी तांकां हें करूंक तें करूंक आनी खंयचें करूंक तांकां व्हडून व्हरनाकात. आनी तांणी ह्या 7 जाणांक विंचून काडले. कोण ते भावार्थान आनी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या भावार्थान भरलेले ते पवित्र आत्म्यान भरलेले ते स्तेफानाक फिलिपाक प्रोकोराक निकानोराक तिमोनाक पार्मेनाक आनी जुदेव धर्माक मतांतर जाल्ल्या अंतियोकाच्या निकलावंक 7 जाणांक तांणी तें काम करतना हे कितें करतात उरले देवाचे उतर परगट कितें कशें जाता ऐका. हांकां तांणी दमदुतां मुखार उबे केले. दमदुतांनी पयलें मागणें केलें आनी उपरांत तांचे वयर हात दवरले. मुखली वळ देवाचें उतर आतां विस्तरत गेलें. आतां देवाचें उतर विस्तरत गेलें.
हांगा पळय देवाचे उतार दितल्यांक तेंचं काम आसतना उरलीं कामां तुमी सांबाळतना पळय न्ही देवाचें कितें जाता विस्तरत्व येता. गुंडायन पळय आमकां आदल्या तूं इनारी लिंगांत दिसाक 5 शिकोण्यो गूण शिकोण्यो 1.5 वर आनी एक शिकोण्यो खाली आमच्या जिवाची भद्रता आमच्या जिवाची भलायकी मात आमच्या जिवाचे पळयतपण भगवंतपण आमच्या जिवाची नितळाय आमकां आमच्या जिवाक कितें पुराय लागलां कालमाश म्हणटा तें पुरें खाण उडोवंक देवचे तो कितल्या गुणान काल कोणी उल्लेख केलो ते आमच्या भावा मॅक्सिमान ते सगळ्यो शिकोवन अश्यो मांडून हाडिल्ल्यो की सुरतान सर कितें पुराय आसा कोराटन पळय तुमचे पळय कायल्यो पुराय म्हणा तुमी गॅस ऑन दवरून कायल स्टोवार दवरून भायर गेल्यात पळय फोन काडून घेवन फाटी येताना पुराय कितें जाता आडयेक लागून कितें जाता ते काडी जाल्यार कितें करचें कोराटीचे तशें कोराटून मात्र न्ही कोराटिल्ल्यार वचना मागीर ताका दुसरें काल म्हूण घालून दवरचें इल्लो वेळ आनी परतून उपरांत परतून गश्टीचे तशेंच सांगाय तेंच जालें आनी कितें जालें निमाणें जेरुसलेमांत असलेल्या शिसांचो संको वाडत शिसांचो संको मात्र न्ही मुखार ऐका आणि या जागांमधल्या सभारांनी हो भावार्थ घेतलो. तुझ्या म्हज्या आमच्या या भावार्थाच्या शिकवण्या वरवीं सुवार्त्या वरवीं या जाकांनी ह्या भावार्थाक येजे त्या काळार आयल्यात ह्या काळार थोडे येवन आसात आनी मुखार जायते येतले पूण सुवार्ता दिवची आमी रावची धैर्यान परगट करची रावची न्हय. त्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां ह्या जाग्यार सांगात हाडला एकवटीत दवरला देखूनच अवकाश मेळटना अवकाश जायनाकात. आतां येवन पाटी हेच्या दुसऱ्या वचपा जालें वाचून 17वी वळ परतून वाचून काड. पविस्नान दिवंक म्हूण कांय क्रिस्तान म्हाका धाडलोलो न्ही म्हाका धाडलोलो सुवार्ता परगट करूंक तें क्रिस्ताच्या कुर्साचें बोळ ना पयस जायन अशी मनशाच्या जणवायेच्या उतराविणे ती परगट करूंक म्हाका धाडला. आतां तुमकां ही मनशाची संवसारी जानवायची गरज नाका पूण पवित्र आत्म्याच्या देण्याची जानवाय पवित्र आत्म्याची एक देणे कितें आसा जानवायचें देणे त्या देण्याची गरज आसा. देखून पवित्र आत्मा तुमचेर येता पर्यंत तुमी हांगासर रावा म्हळें सगळी सर्गितांच्या सक्तीन तुमी बोळवून जायसर हांगासर रावा म्हणून येतलो तेन्ना तुमकां बोळ मेळटलें त्या दाळा तुमी म्हणजे साक्षीदार जातल्यात म्हणलें हें उतार घट्ट धरा मोतीर आनी तेच ना तें तुमकां देणे लाभलें भावार्थाचें देणे कंडीस जावन तुमी कितें करूं शकतात. रोमाकारां पयल्या पत्रांत आवस्वर 10 वळ 14 तावन 15 14 आनी 15 रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 14-15. पूण ताका सत मानूंक नातलेले ताका उलो मारतले कशे वय तेंच म्हणजे आतां जेजूक सत मानी नातले कशें जेजूक परगट करतले कशें ताका उलो मारतले. आतां साबार जाणांक आतां काल म्हणचे हांवें तुमी चिंतून पळय ह्या विशयांत अवकाश आसलो की ना हर एकल्याक थंय अर्घां दिवंक अवकाश आसलो खाकलूद मागूंक अवकाश आसलो बसवणी उडास करूंक अवकाश आसलो कोण्याच्या नाजाल्यार तुमच्याच खासगी इराद्या खातीर मागोवंक तुमकां अवकाश आसलो. कांय ना बापा तुका आराधन करता पुता तुका आराधन करता पवित्र आत्मा तुका आराधन करता म्हणून आराधन करचो अवकाश आसलो वय मग जाल्यार जायतीं जाणां आमी बसयल्या कडेच बसयल्या कित्याक हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार पूण ताका सत मानूंक नातलेले कित्याक ताका सत मानूंक ना. इतले उतार आयकल्ल्या उपरांत तो एकलोच क्रिस्त सोमी मागलें दिता म्हूण कित्याक हांवें आनी तुवें आमी सत मानूंक ना. ताका सत मानलेल्या शिवाय आमकां उलो मारूंक जायना भाव भयणी ताका सत मानलेले ताका उलो मारतले कशे सत मानी नातले कशें उलो मारतले. आनी ताचे आतां देखून कोणें उलो मारूंक ना देखून हांवें सुरूत मागीर मागलें सोमी कोणाक मागोवंक खुशी आसा पूण ताका धैर्य ना तांच्या तोंडांत उतरां येनात कशें पळय जेरेमियासाच्या तोंडाक तुवें आपडलें म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत घालता म्हणलें देखून हांगा बसयल्यांच्या तोंडांत उतरां घाल म्हणल्या उपरांत थोडीं उबें रावलीं थोड्यांच्या तोंडांत उतरां घालीं मात्र जेजून आयकलें तुमी पळयल्लें तुमी देखून हांवें रेपटी आमी मागायचे ताका वळखा नातले ताका कशें उलो मारतले. आनी ताचे विशयांत तांणी आयकलेंच ना जाल्यार वय ताचे विशयांत तो एकलो इश्दो वय मू फिलिपा सांगात येतलो वय मू इजायासाच्या बुकांतलो वाचतलो वय मू ताका समजतले. तशें जेजू विशयांत आयकूंक नातल्यांनीत ताका ते सत मानतले कशे ताका कशें सत मानतले. साबार जाण पूण क्रिस्तांव म्हणल्यार आसात क्रिस्ताक सत मानिनात क्रिस्तांव म्हणली जायतीं आसात क्रिस्ताक सत मानिनात जेजू सोमी म्हूण सत मानिनात कित्याक क्रिस्ता विशयांत तांणी आयकूंक ना.
क्रिस्तांवा विशांत क्रिस्तांव धर्मांत आसलेल्या विशांत आनी क्रिस्तांव धर्माचो वडील कोण आनी कोण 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 सगळ्यांक तांकां कळीत आसा. आज तूं आनी हांव कोणाक आयकून सत मानता, कोणाक आयकल्ल्या वरी आमी सत मानता. तुजो म्हजो आमचो भावार्थ जेजूचेर कित्याक? ताका आयकल्ल्या वरी, ताका वळखल्या वरी, ताका जाणा जाल्ल्या वरी, ताका आमी स्विकार केल्ल्या वरी, ताका आमी सत मानलेल्या वरी. हें गरजेचें आज क्रिस्त परगट जायची बांबरीन. उरलें खंयचेंय नाका. कोण परगट जायची? जेजूस सोमी म्हणून सांपावला बरी क्रिस्त परगट जायची. मुखार आयका. आणि प्रचार करतलो ना जाल्यार ते आयकतले कशे? आतां म्हणजे चिंत्या तुमी येवन बसल्यात हांगा कोणी नात. देवाच्या उतर दिवस कोणी ना एकलोय ना. कितें जाता? तुमचे वैकी एकलो उठोवन येता आनी हांगा सरमावन दिता. वैकी देखून देवाचे उतार परगट करतलेच ना, प्रसार करतलेच ना जाल्यार ते आयकतले कशे? हय हांवें सांगला न्ही तुमकां. तुमी हांगा आयकतले कोणी ना जाल्यार हांवें हांगा भोवमान कितें फायदो? हे तुमी आमी हांगा कितें म्हणटात तुमी बसल्यात हांगा उलयतलोच कोणी ना जाल्यार कितें फायदो? तुमी बसतात गे 4 वर्सां सांगा. हांगा येवन कोणी हांगा तुमकां चलोवन व्हरतलो कोणी ना. एक वर स्तुती गायनांनी चलोवन व्हरतलो कोणी ना. देवाचे उतार दितलो कोणी ना. मीस भेटयतलो कोणी ना. हांगासर तुमकां खंयच्याच रितीन तुमच्या मुखार उबे रावन उलयतलो कोणी ना. तुमी कितें करतात? खंय गेल्यात ते सकड? लेकीन प्रसार करतलो ना तर ताणें आयकूचें कशें? आणि प्रसार करूंक धाडल्या शिवाय कोणी प्रसार करचें कशें? आनी वय प्रसार करतल्यांक तांणी विंसून धाडलेल्या शिवाय प्रसार करचें कशें? इसायाच्या बुकांत 16:8 सरस्वत देव इसायाकच विचारता. कितें विचारता? कोणाक हांव धाडूं? आयका. तेन्ना सर्वेस्प्रसो ताळो हांवें आयकलो. ताणें म्हणलें हांव कोणाक धाडूं? आमचे पासत कोण वेतलो? देखून सांग म्हज्या कंठार धाडटाय तर वचूंक हांव तयार आसा. सांगताय तर आयकूंक हांव हजर आसा. धाडटाय तर वचूंक हांव तयार आसा. सांगताय तर आयकूंक हांव हजर आसा. सांग तूं म्हाका, धाड तूं म्हाका, तुजे खातीर वचूंक तयार आसा. सांग तूं म्हाका, धाड तूं म्हाका, तुजे खातीर वचूंक तयार. धाडटलोच ना जाल्यार प्रसार करतलो कसो आसा? आनी मुखली वळ 15वी रोमन्स 10:15. आणि प्रसार करूंक धाडल्या शिवाय कोणी प्रसार करचें कशें? पवित्र पुस्तकच सांगता. पवित्र पुस्तक सांगता. कितले विचित्र येणे, कितले विचित्र येणे. सुवार्थ हाडनेतल्यांची. सुवार्थ हाडनेतले. कोणें सांगलां? पवित्र पुस्तकांत बरें आयजाया चॅप्टर 52:7-8. इसायाच्या बुकांत हांव पडनास आनी 2:7 आनी 8 कितें म्हणटा? आयजाया 52:7-8. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडटल्या दोताची. वर्णूंक कोणाक जायत ते सोबाय ताच्या उतराची. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडटल्या दोताची. वर्णूंक कोणाक जायत ते सोबाय. आतां वास. पर्वतार कितली सोबीत पावलां ती. कितली सोबीत पावलां ती. संतोषाचो संदेश हाडून येतल्या दूताची. शुभ वार्ता. सुवार्ता म्हळ्यार कितें? शुभ वार्ता. शुभ वार्ता म्हळ्यार कितें? बरी खबर. ही बरी खबर कोणा विशयान? जेजू विशयान. तितलेंच. आनी कोणा विशयान तूं उलयता ती बरी खबर न्ही. खरेंच तूं जेजू विशयांत उलयता जाल्यार ती मात बरी खबर हांगा फाटी. हे लुकास वंजला 2:10. ही बरी खबर संवसाराक हाडिल्ली जेजू विशयांत शिवाय आनी कोणाय विशयान न्हय. आयका. तो दूत तांकां म्हणालो. तो दूत तांकां म्हणालो भियेनाकात. पळया सगळे परजे. सगळ्या परजेक व्हड संतोषाची बरी खबर. व्हड संतोषाची बरी खबर हांव हाडून आयला. आनी ती बरी खबर कितें मुखली वळ? आयचे राती दाविदाचे नगरी तुमकां एक तारक जल्मला म्हणली बरी खबर. सोडवंदार जल्मला म्हणली बरी खबर. सोमी आयला म्हणली बरी खबर. देवस मनीस जाला म्हणली बरी खबर. कितले सैली साको व्हडले. तुका PhD करची गरज आसा की स्वता जाणा जावंक आनी तूं स्वता उलोवंक उसारूंक? सांगा. दुतान हाडलो एक संदेश तुवें वळखून घेतल्या पुरो. बरी खबर. कितें?
तारोक जल्माला. तुझो तारोक, मुजो तारोक, आमचो तारोक, सर्वांचो तारोक, हर एकल्याचो तारोक सोडवंदार. कोणतं? सोमी मोजो सोडवंदार, सदांच मोजो भुजवंदार. रक्त आमकां हरी एक दिसा देऊन ताजो आधार. सोमी मोजो सोडवंदार, सदांच मोजो भुजवंदार. रक्त आमकां हरी एक दिसा जावन ताजो आधार. अल्लेलुया, अल्लेलुया. सोम्या कमी अर्गा देव्या. अल्लेलुया, अल्लेलुया, अल्लेलुया. सोम्या कमी. ही बरी खबर, ही संतोषाची खबर तुका आनी म्हाका आमकां मेळोंक नातली जाल्यार आज आमी खंय आसता? काळोखांत आसता, उजवाडान आसते ना आसल्या, असतांत आसता. सत आमकां कळीत जाते ना आसलें. मात्र न्ही आमी मरण कितें नासन वेते आसल्या. आज आमकां जिवीत लाभलां, मात्र न्ही आमी जियोन आसा. दाविदत म्हणटा न्ही किर्तन 119 वळू 92 90 आनी 2 कितें म्हणटा ऐका. साम 119 वर्स 92. तुझे धर्मशास्त्र, तुजें धर्मशास्त्र म्हजो संतोष जावंक नातले म्हजो जाल्यार, संतोष जावंक नातलो जाल्यार म्हज्या दळदीरपणान म्हज्या दळदीरपणांत हांव मोडतो हांव आसलो. मरतो आसलो. आज देवाचें उतार नातलें जाल्यार ह्या जाग्यार आमी बसती ना आसल्या. आज देवाचें उतार नातलें जाल्यार वो जागो आमकां मेळतो ना आसलो. आज देवाचें उतार नातलें जाल्यार हे माईक सिस्टम आनी पुरो हांगा आसतें ना आसलें. देवाचें उतार नातलें जाल्यार हांगा आसलें आमकां मेळचें तें जिवीत, संतोष, शांती, समाधान, मोग, माई पासदाय, माय काकलो ते एक कोट आमकां मेळतो ना आसलो. मेळटोय सांगा. हाका हर एका कारण कितें? देवाचें उतार. देवाचें उतार दिता ते आदार, पालतेल्यांक मेळटा जिवी सरगार. देवाचें उतार दिता ते आदार, पालतेल्यांक मेळटा. देखून हेंच उतार जावन आयलो जेजू. आतां तो कशें तो येता पळया. आयच्या शुभ वर्तमान मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 4:12 न्हू 23 पर्यंत ऐका. तो मात दिता न्ही ते मुखारसून व्हरूंक ताच्या शिसांक कशें विंचता पळया. गलिलियान मणियारपणाचो आरंभ. मणियारपण. गलिलियांत मणियारपण. आतां ही मणियारपण कितें हांगा फाटये तिमोथी बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 4 आनी वळ 4 वास. 2 तिमोथी चॅप्टर 4 वर्स 4. सताक आपले कान ते बेरे करतले, सताक ते आपले कान बेरे करतले आणि काल्पनिक काणयांक वा पुराणांक ते परततले. पूण तूं तूं सर्व संगतीने जागृत राव. ससंगतीने जागृत राव. कष्टामध्ये सोसणीकाय कष्टामध्ये सोसनीक जा. सुवार्ता गाजोंक वावर. सुवार्ता गाजोंक वावर. तुझे मणियारपण तुझे मणियारपण सांबाळ. हे मणियारपण समर्पण मात्र न्ही, हे मणियारपण कशें हांगा. आतां कितें वाचलें शुभ वर्तमानांत? गलिलियान मणियारपणाचो आरंभ. मणियारपणाचो आरंभ. म्हज्या मणियारपणाचो आरंभ 31 वर्सां पयले जावं पुरो. हांगासरल्या भावाचो मणियारपणाचो आरंभ तांणी सांगला तुमकां कितल्या वर्सां पयले. जेन्ना तुका हें मणियारपण लाभता म्हणटा तुवें जाता ताचो धर्म तो विंचून काडलेलो सेवाक तुका विंचून काडला आनी तुका धाडला. आनी त्या दाल तुवें तुजें मणियारपण सांबाळीचें, तुजें समर्पण तुवें सांबाळीचें. जेजून ताचें मणियारपण सुरू केल्ल्या उपरांत निमानो श्वास पर्यंत फाटी पळयलाय, रावयलाय, पावलां रावयलाय, जेजूच्या खंयच्या शिसान रावयलाय. तांचें मणियारपण तांणी आखेर पर्यंत सांबाळलां. आज कोण ह्या 7th मणियारी जावन आसा तर तिके धैर्य घेया, स्थिर रावा. ह्या मणियारपणांत तुमी घट्ट रावा. देखून सांगलें तुजें मणियारपण कितें निमाणे तुजें मणियारपण. तुझे मणियारपण सलय. सलय. ह्या मणियारपणांत कितें जाता सहभागी जा मात्र सलयत चलोवनूच राव. देखून जेजूचें मणियारपण कशें सुरू जालें काल वाचून काड. जो हांव तन बंदेन घाला म्हणली खबर आयकल्या उपरांत जेजू गलिलियाक गेलो. तो नजरेतांत रावलो ना. पगार जाबुलून आनी नफ्तालीचे गडी भितर गलिलिया सरोवराचे वेळेर आसलेल्या कफरनाव शारांत वचून रावलो. ताका जाय जाल्यार कितें रावना. कशें पयलें सांगलां मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें. आनी ते पुराय ते जागे सोडून कफरनावांत वचून तो रावलो. अशें जारी जालें.
इसाइया प्रवाद्यान म्हणलें तें प्रवाद जारी जायचे. देवान केलो प्रवाद सत म्हणलें लोकांक कळाचे. बेश्टेच प्रवाद करूं ना. प्रवाद्या मुखान देवान प्रवाद्या मुखान सांगलें सत जालें. कितें तें जाबुलुनाचो आनी नफ्तालीचो गांव, दर्यावेचे वाटे समकाचे आनी योर्दान पलतडीचे गांव, अनबवर्त्यांचे गालिलिया. हे पुराय गांव कित्याक सांगल्यात? अनबावडत्यांचे गलिलिया, काळोखांत आशिल्ले जागे. काळोखान जियेल्ल्या लोकांक देखलो एक ओड उजवाड. देखून आज आमच्या भोंवतणी जायते काळोखाचे जागे आसात. मार्चांत तुमकां हांगा डेलिव्हरन्स रिट्रीट जाताना तुमकां गुणायन कळटलें कोणाक तातूंत भाग घेवंक आसा कळटलें. काळोखाचे जागे त्या सर काळोखाच्या जाग्यांनी उजवाड येवंक आसा. खंय सर जेजू परगट जावना ते सर काळोखाचे जागे. कोणे जेजूक तांणी स्विकार करना ते सर काळोखाचे जागे. कोणा ते पयलो स्थान महान जेजूक ना ते बरे काळोखाचे जागे. कोणाचें मन चंचल जालां कंगाल जालां ते काळोखाचे जागे. ते उजवाडेचे उजवाड आयला, उजवाड आयला, संवसाराचो उजवाड. जेजू आयला, जेजू सडवून दाजे. देखून आतां हे जागे तुमच्या मतीन दवरना. गलिलिया आनी कितें ते जाबुलोन नप्ताली आनी खंयचे कितें योर्दान पलतडीचे गांव ते तुमच्या मतीन नाका. तुझे ते म्हणजे ते आमचे थंय आमच्या कुटुंबांत, आमच्या घरांत, आमच्या वावरांत, आमच्या खंय वावर करच्या जाग्यार, आमच्या इश्टागतीन ते खंयसर काळोखाचे जागे आसात पळयात ते तिका मती काडा. आनी थंयसर जेजू आयल्यार मात उजवाड येता. थंयसर जेजू आयल्यार मात उजवाड येता. नाजाल्यार तुमी काळोखांत दवरतात. देखून मनांत जेजू आयल्यार मनांत उजवाड, काळजांत जेजू आयल्यार काळजांत उजवाड. तुज्या कुडीन ते जेजू येवन विडार करताले सगळी तुजी कूड काळोखान उजवाडांत आसा. तुज्या दिश्टेंत जेजून येजे, तुज्या आयकोनांत जेजू येजे, तुज्या उतरांत जेजू येजे, तुज्या रेखा कामांत करण्यात जेजू येजे. त्या दाळ म्हाका सांगे तूं उजवाडांत आसा. देव उजवाडांत आशिल्ल्या बरी आमी उजवाडांत चलता तर आमी कितें जावन आसा? जुवांचें पयलें पत्र पासून 1:7 सांगता का? 1 John chapter 1:7. पूण देव उजवाडांत आसलेले देव उजवाडांत आशिल्ल्या बरी आमी उजवाडांची येता. आमी उजवाडांची येता जाल्यार आमी एकामेकाचे एकवटांत आसा. त्या दाळमात एकवट. हांगा पेना पंदा आमी चारा मांडल्या बसून आसा म्हणून एकवट न्ही. जेतना आमी एका मनाची जाता त्या दाळ आमी उजवाडांत आसा. वडो आयकलें म्हण एका काळजाची जाता. मागीर वडो तुमी आयकलें कितें जावन आसा? एका भावानाची. ती वळ वाचून काडणे वडोल वाचलें तुवें खंय तें फिलिपिन्स chapter 2:5 वय. तुमचे मन क्रिस्त जेजूचे मन जावं. आनी मुखार पयल्या वाचपान न्ही पयल्या वाचपान कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत हांव सोदता आतां ती मुखार वाचता तुमचे. तुमी एका मनाचे तुमी एक मनाचे आनी एक अभिप्रायाचे जावं. एका मनाचे आनी एका अभिप्रायाचे. तेंच वय ओपिनियन, वन ओपिनियन. एका मनाचे जाता वन ओपिनियन. त्या धर्मात आमच्या मनात उजवाड, त्या सगळ्याच्या मनात उजवाड एका अभिप्रायाचे जातना आमी. आता येऊन वास मुखार. काळोखांची येयल्या लोकांक देखलो एक ओड उजवाड. मरणाची सावळी पडल्या उजवाड सूर्य आसो न्ही चंद्र आसो न्ही उजवाड कोण? जेजू. जुवांचो वांजेला वस्वर 1:9 हर एका मनशा उजवाड आमचो खरो उजवाड या संवसारी आमचो आसा म्हणटा जुवां. ऐका हर एक मनशाक उजवाड हर एका मनशा उजवाड आमचो खरो उजवाड. खरो उजवाड संवसारी आमचो आसलो खरो उजवाड. देखून हांगा बरो इनरिलींग रिटी जाताना या देवाच्या उतरां वरवीं आमच्या मनां उजवाड आयलें ताणें. आमच्या ते असले कितें कुसाडाय, आमच्या ते असले राग हगे मसर जिद्द पारीकपण कापाटपण सगळें दाखोवन दिलां. दिलां गी ना? दाखोवन दिलां गी ना? कित्याक ती दोन घेवन कितें खाण उजवाडांत आसूं. जेजू आसा तुजो म्हजो आमचो उजवाड. देखून तूं उजवाडेचे जाल्यार जेजू सांगता 17वी ओळ. तवळटावन जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो. कितें प्रसंग करूंक लागलो? पातकीजणी बदला कित्याक सर्गीचे राज लागीं पावला. जेजून उजवाड जावन तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते जाल्यार आमचे पातकी जिणी बदलीच. आनी पाता कितें म्हणल्यार देवाचे उतार आमकां दाखोवन दिता. उतार आयकल्या शिवाय आमकां सतकळी जाता. ते उतार मानून घेतल्यार मात्र आमची मनां नितळ जाता. वय की न्ही? आमकां नितळ करचें. हांव उलयल्या उतरा वरवीं तुमी सवरून बेणून नितळ केल्या
हां ते नितळ जाल्ले उपरांत उजवाड येता पळय कितें हाजे पयलें तुमकां सांगलें न्ही गे एकली बायल मनीस तिच्या जनेलांतल्यान पळयताली आनी एकल्याच्या थंय काल टॅरसार उस्तूर सुकात घाला नाका उस्तूर उमळूंक येना मेळ्ळें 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 उस्तूर सदांय पळयता हें कांय उस्तूर उमळूंक येनाका हर एक दीस पळयता उस्तूर मेळ्ळें मेळ्ळें हय मू आनी गोवाडे सांगता ती पळय ती बायल तिका उस्तूर उमळूंक सारकें दिसना हय कळना म्हणून हर एक दीस कंप्लेन करतना गोवान एक दीस कितें केलें उठोन गेलो पयलें बरें कन्न तिका आपोवच्या पयलें जनेलाचे पडदे तिका इशीन तशीन केले आनी बरें कन्न जनेल बरें कन्न पुसून बसुल्ली धूळ पुरा काडली आनी बायलेक आपयलें आतां पळय आज कशें उमळना पळय आज कशें उस्तूर मेळ्ळें गी जे दोळे मेळ्ळे नो नो जनेल मेळ्ळें तुमचे जनेल मेळ्ळें हांगा अशें जाता भाव भयणी न्हू देवाच्या उतरावरी आमची मनां नितळ जाता आमकां सगळें नितळ दिसता जेन्ना आमची मनां अशें पळय गैरीं गैरीं जाल्यांत आमकां सगळें ओगी नेंगी म्हणून देखून तूं तडेपटी तुमी उबे रावन मागतना फाटल्यान तुज्या फाटल्यान कोणी उबे रावल्यार दिसना तुका आनी कितले सांगले उजव्या की गोंच दाव्या की गोंच तिका फाटल्यानी पळय म्हणून सांगल्या उपरांत थोडे चिंत उबे रावतात कुशीन उबे रावली ताका दिसनात मिनकितात दोळे बेजार करनाकात कुशीन आसल्यार की आमकां वळख जायना जाल्यार मागीर आमी फाटीं उबे रावल्यार कशें वळखोवचें मुखार वास शिसांक ह्या शिसांक आतां सौगा शिसांक तांणी विसरून काडला पेद्रूक सिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक जुवांक आनी जाकोबा विसरून काडला वय मू कित्या खातीर विसरून काडलें तिका वाचून काड एक दीस जेजू गालिलिया सरोवराचे वेळेन पाशार जाताना दोग भावांक पेद्रू म्हणटात त्या सिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखले सरोवरान ते जाळ उडयतले कित्याक ते पागी जावन आसले पळय माश्टली पागूंक बरें गोत्ता का जेजून विंचताना कशें विंचलां पळय माश्टली धरून गोत्ता जाल्यार मनशान धरून कित्याक कळना पळया न्ही गे कोणाकी विंचिना खंय बसून न्हीद दिल्याक विंचूंतल्या कोणाकी न्हीद काडटल्याक विंचल्या सुका काट्यार बसून पळय येतल्या पळय सकाळ तो सांग काम करतल्याक विंचला वय मग रुकार सोडिल्ल्या त्या कुळ्ळा पासको विंचला कोणाकी नाका जाल्यार मरी म्हाका दिल्या नाका विंचला पळया न्ही विंचता कोणाक विंचता आनी कोणा विंचलें आनी ताणें तांकां म्हळें म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशाचे पागी सुवार्ता कित्याक मनशांक पागूंक जाय तुका आनी म्हाका आमकां न्ही तरबेती आमकां जाय सुवार्ता म्हणजे जेजुवे आसून जेजूक वळखून जेजूक आमी परगट करता मनशांक पागा जाय जालें आज जायतो लोक जे शीस जायचे जाल्यार सुवार्ते वरवीं मात्र बांबयन देखून हांवें म्हणजे कितें शिकलें आसलें नाटक कितें योगा कितें आनी कितें पुराय ड्रामा कितें डान्स कितें सगळें म्युजीक संगीत कितें सगळें हांवें काडून उडयलां कित्याक त्या वरवीं मनशांक पागी येत पूण म्हजे सरशी पूण जेजू सरशी तांकां हाडिचे जाल्यार एकच वाट सुवार्ते मारिपात केवल सुवार्ते मारिपात वडोल आयकलें न्ही गे कित्याक वडोल पत्न वाचते रोमाकारां बरयलें पत्र वाचपा 16 Romans chapter 1 verse 16 हे स्वार्थे विशयांत लज जाना कित्याक सत मानलेल्या प्रति एकल्याक पहिले जुदेवांक तशेंच हेरांकी तारण दितली देवाची सकत्ती सुवार्थे मारिपा देखून मुखार ऐका हांकां विंचून काडली हे म्हणजे मनशांच्या पागी तुमकां करतलो तक्षणच आपली जाळां सोड ते ताच्या फाटल्यान आपोवणें मेळ्ळें जेजूक वळखल्या उपरांत पळय जेजू सारका सोडून गेल्ल्या उपरांत पवित्र आत्मा तांचेर देंवल्ल्या उपरांत ते जाले मनियारी तांचें मनियारपण त्या दाळ तांणी सुरू केलें जेजू सांगता आसतना मनियारपण तांणी सुरू करूंक ना जेजूक वळखून जेजू सांगता रावून हांवें तुमकां सांगलें आपणा सांगता आसचे खातीर ताका वळखून भायर वेच्या खातीर सुवार्ता परगट करूंक भायर वेच्या खातीर शिसांचें मनियारपण केदाळा जेजू सारका सोडून गेल्ल्या उपरांत पेंतेकोस्ताच्या परबे दिसा पवित्र आत्मा तांचेर देंवन आयिल्ल्या दिसा तावन तांचें मनियारपण सुरू जालें म्हणजे मनियारपण तशें सुरू जालें मेनाका 33 वर्सां म्हणजे मनियारपण नातलें 33 वर्सांच्या प्रायरच जेन्ना म्हाका सत्व उगडापेन जालें पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जालो त्या घडये म्हजें मनियारपण सुरू जालें मात्र न्ही तिमोथी सांगल्या प्रमाणेच म्हाकाय तें सुतार आयिल्लें 10 दीस हांव मग्न जावन मग्नांत आसतना ऋषिवनांत म्हाका आयिल्लें सुतार तुजें मनियारपण सांबाळ देखून ते जवळपण सांबाळून आसा परतून दोग जाण पावनात दोग जाण पावतात पळय मुखार येता मुखार वेताना ताका दिसले आनी दुसरे दोग बाबा आनी दोग जाण दिसले ते कोण जाकोब आनी जुआंव जेबेदेवाचे पूत
आपल्या बापय जेबे देवा सांगता एक माचव्यार ते आपली जाळां समा करतले पळया न्ही गी 4 जाणां मासली फक्त तेल्यांक विसला ताणें एकलो पुरो गी एकलो पुरे कित्याक पावना मासले तर जाल्यार जाळ एकल्यान उडोवं ते हां हां मासले धरून घेता न्ही 4-5 जाणां असायचे जाळ ओडूंक जायचे जाळ उडोवंक जायचे मात्र न्ही रांपोवणी घालचे जाल्यार जाळ काडून न्ही ह्या पळतो त्या पळतो न्ही उपयोन वेचे जायचे तुमकां गुर्तू ना न्ही गे मासले धरचे पिशे म्हाका आसले पयले देखून तर म्हाकाय मासले धरच्या काडनाळे मनशां धरून मनशां पागूंक आयला हाडला देखून आतां मासली गे तुमी हाडल्यार मात्र आमी सांगाता रांदून जेवया आतां आमचें काम कितें मासली पाकचें काम न्ही मनशां पाकचें काम हां तांकां ताणें आपयले आपयले तक्षणच माचवो आनी आपल्या बापयक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले आनी 23वी वळ उपरांत जेजू तांच्या सिनागोगांनी शिकयत राजाची बरी खबर कळ्ळें आपल्या शिसांक शिकयता जेजू ताची शिकोवण आयकून ते शिस जाले कशें आमचे 4 जण भाव शिकोवन आयकून हांगा ते आज मन्यारी जाल्यात 4 जण भाव तुमी पळया हांगा शिकोवन आयकून केदाळांतून आयकून तुमी सबार वर्सांतून आयकून आसा हांगा एक शिस जे सांगत आसून तो शिकोवनूच गेलो सिनागोगान शिकयतालो आनी खंय शिकयतालो दर्या वेळार तो शिकयतालो दोंगरार तो शिकयतालो खंय तो शिकयतालो थंयसर शिस्ताचे सवय आसले आनी त्या वरीन कितें जालें आनी लोकां मदली सर्व तराची पिडाशिडा गूण करीत आख्ख्या गलिलियांतल्यान भोवलो शिकोवन आयकल्या उपरांत सगळ्यांक गूण जाता भाव बहीण कित्याक शिकोवन आयकल्या वरीन कितें जाता भावार्थूच मान जाता आतां तुका गूण करचें म्हाका गूण करचें हेरां न्ही गे म्हज्या भावार्थान तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो म्हणटा जेजू आनी भावार्थ कसो उत्पन्न जाता देवाचे उतार आयकल्या देखून तूं देवाचे उतार आयकल्या उपरांत खरेंच तूं आयकला जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता इसायाच्या बुकांत वचून 8:3 आनी 9:1-3 आयजा चॅप्टर 8:23 आनी चॅप्टर 9:1-3 कित्याक जो आतां आकांतांत आसा तो अंधकारांत उरचो ना तूं देवाचे उतार आयकल्या उपरांत अंधकारांत आसलो आकांतांत आसलो त्याच परिस्थितींत उरचो नाय पूर्वी ताणें जेबुलूनच्या प्रांताक आनी नफ्तालीच्या प्रांताक अकमान बगूंक दिलो वडलो तुमी आयकलें म्हणून त्या जाग्यार कितें आसलो जबुलूनांत काळोख आसलो वय मू जेजू आयले तर कितें जालें हांगाय तशेंच तुमकां अकमान बगूंक तो आसचो ना कित्याक पूण भविश्यान तो दर्याची वाट जोर्दाना पलतडीचो प्रांत आनी राष्ट्राचो प्रदेश महिमेवंत करतलो जेजू येताना तुजो सगळो प्रदेश महिमेवंत जाता तुजें जिवीतच महिमेवंत जाता आनी कितें जाता काळोखान चलतेल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी कितलो काळोख नासलो आमच्या थंय देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां प्राप्त जावच्या पयलीं तितके चिंतन पडलें कितलो काळोख नासलो आमी जेजूक वळखोवच्या पयलें उजवाड म्हळ्यार देवाक उजवाड म्हळ्यार जेजू उजवाड म्हळ्यार पवित्रात्मा उजवाड म्हळ्यार देवाच्या उतराक आमी आयकोवच्या वळखोवच्या आनी स्विकार करच्या पयलीं कितलो काळोख तुजे थंय म्हणजे आमच्या थंय नासलो आमी अनबावटे बरी आसलेल्या ना गी अनबावटे बरी जिवन आसलें न्ही गी देवाक वळखल्या गी देव न्हय जाल्ल्यांक आमी देव म्हणून स्विकार करतले आनी आमी कोणाक पयलो स्थान मान दिल्लो ह्या संवसाराक संवसार शिश्टगतीक आमच्या काना जेवणाक न्हेसनाक आमच्या संवसारीक कामाक हांगाच तें शाश्वत म्हणून पूण आतां उजवाडा काडल्या उपरांत आमकां स्पश्ट दिसता हो संवसार आमचो न्ही हो गाम आमचो न्ही ह्या संवसारान जें कितेंच तुजें या म्हजें आमचें न्हय तुजें आनी म्हजें आमचें कितें जावं आसा हांवें रावचो गाम तो हांवें वेसो देश तो हांवें भोंवचो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्ही हांवें रावचो गाम तो हांवें वेसो देश तो हांवें भोंवचो संवसार म्हजो कांय स्वंत ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही ना त्या परगांवांत ना त्या देशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पैनार आसा पैनार जल्मल्या जियेल्या देसरात संवसार सांडून वेतल्या जल्मल्या जियेल्या देसरात वावुरल्या संवसार सांडून सर्वांक सांडून वेतल्या सगळ्यांक सांडून वेतल्या फळ्या न्ही आतां उजवाडांत आसल्या वेळार आमकां स्पश्ट कळटा ह्या संवसारांनी पुराय कांयच न्ही पुसलावनी क्षणीक तात्कालीक नाश जावन वता पूण आमकां मरणाची सावळेच्या देशांत रावतल्यांची आमी मरण पावले एका घडये कुडीन जीव आसलो वय पूण आत्म्यांत आमचें मरण वय मू आमच्या पातकावरी मरण पावल्या पूण आज
मरणाच्या आदेशांत आशिल्ल्यानी कितें पळयलां एकूच वाट फांकलो आज जेजून ताच्या रक्ताच्या वारवणेवरी क्रिस्तूच्या मरणावरी आमची पातकां धुवन काण आज आमकां ताणें विकतें घेतलां मोलाक घेतलां आनी आज आमकां कितें मेळ्ळां जिवीत मेळ्ळां उजवाड मेळ्ळा आनी तुवें तांचो आनंद वाडयलो एकदा आज आमचो आनंद वाडला ना गे तुमचो संतोष वाडोंक ना गे जेजूक वळख काडल्या उपरांत जेजूक आयकल्या उपरांत जेजूक तुमी स्विकार केल्या उपरांत संतोष वाडोंक ना गे भरतो संतोष आमकां आजात मंदिरांत या रिक्ताना दान बेटो खायल्या उपकारी आमकां मन परताव नितळा आमकां कर मन तो संतोष आमकां हांगा येवचें म्हळ्यार संतोष वय की न्ही कित्याक संतोष कोणाक सांगता रावल्या संतोष आनंदाचे दीस आमकां आनंदाची जिवीत आमकां जोडलेलां तांचो संतोष चडयलोय लुवणेच्या समयार संतोषतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना आमी लुवनूच आसा न्ही बेळ्ळें न्ही भात न्ही गहू न्ही आनी कितें काय म्हणटात तुमचे रागी जोळा आमी लुवनूच आसा सदांय खंयले लुवनी खंयले लुवन शांती लुवतां मोग लुवतां आनी कालें सत लुवतां नीत लुवतां आनी कितें बरेंपण लुवतां पयतपण लुवतां बागेवनपण लुयनाय थोड्यांक लुवंक येना गे म्हणून थोडे उतार मेळ्ळे म्हणटा लुवतात वेगळी वेगळी आनी वाडयचे आनी चडयचे म्हजो संतोष आनी वाडयचे चडयचे म्हजी सानू आनी वाडयचे चडयचे न्ही गे म्हजें कितें तुपें बोराचें बोराचें खंयचें भाताचें न्ही तुपें तुपें भात्यानाचें न्ही जानुआचें तुपें मोगाचें तुपें आनी काय तूप न्ही तुपें म्हळ्यार कोत्ता तुमकां आं त्या ग्रेस्त पिशाच्या हातूं वोपारींत आसा तो शब्द वाचती अवस्वर्त 12 लुकास वंजेला अवस्वर 12 आनी वळ 18 वास शेकितो म्हणालो शिकितो म्हणालो हांव एक करता म्हजी कोठारां मोड घालता कोठारां तुमची कोठारां न्ही अर्दी कोठारां सगळीं तुप्यांनी तुपें म्हणटात तुप्यांनी भरता गोव तुप्यांनी भरतलो पोल पालवानांतल्या त्या शब्द आसात पळयत पुस्तकांत जायते शब्द आसात आमचे उड आसा मात तक्षण येना तितल्यान गोडाउन्स म्हणटात ह्या लॉजिस्टिक्स म्हणटा आमी इंग्लिशान कोठारां तुपी देखून पळया न्ही हें बरी जे देखून आमचो संतोष वाडयलाय सडयलाय आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हासतात तशीं ती तुजे मुखार आनंद भरीत जातात कितें आमकां मेळ्ळें म्हणटा न्हू आमी न्ही आसलें कितें वांटून दितना आतां लॉटरी उठली म्हणटा लॉटरी उठल्यार कोण सांगता न्ही एकल्याक मेळ्ळें म्हणून सगळ्यांक उलोवन सांगलें गे बावरतांचो मेळ सांगाता मेळटलो आपणा सांगाता आसलें सक्कड एकामेकाच्या गरजां ते वय मग तेजो संतोष वय की न्ही तुमी हांगा येवन कितें हाडून येतात ते सगळ्यांक वांटतना आमकां संतोष वय की न्ही मागीर हांगा आपोवच्या रितेर वेळार आमचो गड्या पिकल्लो वय मग रितेर वेळार पिकल्लो ते सांजेर हांगा जेवणा वेळार वांटतना लायिल्ल्या की संतोष उदक घाल्ल्या की संतोष तो कातर न्हू गुन्यांत दवरल्या मागीर पिकयल्या की संतोष वय मग तुमी खाताना संतोष वय की न्ही हांगा तशें लोणयेच्या वेळार जावचो संतोष आनी कितें कित्याक मिदियानाच्या दिसा तुवें केल्लें तशें तांचे बाराचें जू तांच्या कांदा वयले लांकूड तांचेर जुलूम करतेल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयली सगळें हाळू जाता सगळें तो कितें आसूं नजो तें कान उडयता देखून भाव भयणीनो तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत आनी चड आनी चड देवाचें उतर आयकून आमी जेजूच्या एकवटांत रावंक उजवाडांत चलोवंक मात्र न्ही जें कितें आमकां मेळ्ळां तें जिवीत एकामेका सवय उदारपणी वांटून घेवंक तसो देव तुका म्हाका आमकां करपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.